दिसता म्हणजे तुमच्या फिल्डार आता आम्ही एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आयिल्ले आसा तुमची जी पद्दत SRI पद्दत आसा किंवा तुमचो एग्रीकल्चरा बद्दल जे आतापर्यंत तुम्ही पूर्वापार चालत करीत आयिल्ले आसा ताचे बद्दल मातशें सांगात. माझे नाव रोहिदास रघुनाथ मडकयकार. माझे एज 71 वर्सां. 1955 जालो आसा. माझे शिक्षण जालें ओल्ड कोर्स SSC 11वी पुण्या बोर्ड. हांवें 75 म्हाजी SSC जाली आनी 76तल्यान हांव चालू केलें कामाक. आमचें शेत आसलें न्हू, शेतानूच पयलीं स्टार्टिंगेक हांवें चायना म्हणून एक बी रोयलें. चायना ते भरपूर भात पिकताले पूण चवीक बरें न्हू. तेज्या नंतर आमची गांवठी बी आसली, ज्योती जे गांवठी म्हणजे पाटणी, वाली, मुग, जिरे साळ, कोथमीर साळ अशी खूब तरांची बियां रोयल्या. आनी मागीर तेज्या नंतर हे आमकां अन्नपूर्णा म्हणून एक येयलें. अन्नपूर्णा म्हणजे खरेंच अन्नपूर्णा म्हणजे बरें आसलें गोड जेवण. मागीर तेज्या नंतर एक हेजे येयलें IR8 एक मागीर येयलें खिचडी, नई खिचडी म्हणून खिचडी बारीक सामकें ते बरें सामकें जेवण ते सुद्दां हांवें सांबाळून दवरलें खूब वर्सां. तेज्या नंतर रत्ना येयलें, रत्नागिरी येयलें, बिबेला येयलें, पुसा येयलें, मारुती म्हणून एक येयलें, पंकज येयलें, दुसरे जगन्नाथ येयलें. ती सगळीं बियां रोवन पळयलीं. मागीर तेज्या नंतर IR8 येयलें. IR8 बेस्ट जेवण सामकें, जेवणूय बरें आनी भातूय बरें जातालें. तेज्या नंतर जया येयली, जया IR8 सगळीं बियां रोयलीं. तेज्या नंतर आतां ही हांव रत्नागिरी आसलें 7 रोयता. आनी आतां म्हाका सांगात ही आतां तुमी आतां पद्दत आमी हांचे भुरगे कॉलेजीचे भुरगे सुद्दां आयल्या आनी तुमच्या शेतान आतां कितलीं वर्सां जालीं हे शेता फाटल्यान आसा? श्रीपद्दत हांव 17 वर्सां जालो रोयता. 17 वर्सां श्रीपद्दत रोयता. ती चालूच आसा. उत्पन्नाची कशी तुमकां कितें डिफरन्स दिसता? पयलीं आमचें कितें रोप लायताले आमी 20 ते 25 दिसांनी लायताले. 20 ते 25 दिसांनी लावन म्हाका ती एक एकरी 5 खाणी बीन जाताले. त्या जाग्यार आतां म्हाका 10 खाणी भात जाता. ऑलमोस्ट डबल. आनी ते म्हणून आमी कितें हे SRI 14 दिसांनी लायताले, 13 ते 14 दिसांनी तेज्या भितर लायताले. सो ह्या वर्सा आतां पावसा लागून मातसो हे जाला आसता. पावसाक लागून मातसो लेट उरले. आतां ते 25 दीस जाले. ओके. पूण म्हाका एक सांगात आतां ही पद्दत तुमी म्हणटा की आतां आमचे शेतकार जे आसा गोंयचे शेतकार आसा ती तुमी तांकां कितें सांगपाक सोदता की ही पद्दतीन लावची की कशें कितें तुमकां कशें तुमचो एक्सपिरियन्स कितें आसा? म्हाजो एक्सपिरियन्स कितें हे पद्दतीन जर लायत जाल्यार खरें भात बरें मेळटा, पिकूय बरी मेळटा न्हू आनी सगळ्या कामाक बरें. पोनोविडर आसा तितून हे तरी नडणेकूय फायदो पडटा. आनी हे तुमकां जी हे लागता भात जे बियाणें लागता ताजे बद्दल कितें कमी लागता चड लागता ही पद्दतीन करीत जाल्यार? खूब कमी लागता. 3 किलो म्हणजे जवळ जवळ 5 कुडवाची जमीन म्हणजे जवळ जवळ अर्धा एकर 1 एकरी सुमार पुरवा. बरोबर, म्हणजे खूपच कमी हितूंतल्यान तुमचें हे जाता. पयलीं आमकां जवळ जवळ 10 किलो लागताले, 10-12 किलो लागताले. त्या जाग्यार आतां 3 किलांनी भागता. ओके. सो हे तुमचें म्हणणें आसा की सगळ्या शेतकारांनी गोंयच्या आमच्या अशे पद्दत जी आसा ती पद्दत आसा तातूंतल्यान हे नवीन जे वाण येयल्लें आसा ताचो लागवड करून पळोवची आनी तातूंतल्यान बरें उत्पन्न घेवचें. बरोबर न्ही? बरें, म्हाका तुमकां विचारपाक जाय मुद्दम, तुमकां झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसर फोंडा आनी आत्मा ह्या संस्थेचो उपयोग जाला? सरकारचो तुमकां उपयोग जाला? गोवा गव्हर्मेंटान तुमचे खातीर हें कितें तरी केल्लें आसा? बाबा तुमचे म्हऱ्यान तांचे ऑफिसर पावता, येता, तुमी थंय वता ऑफिसान, तुमचो अनुभव कितें? एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट वता न्हू, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट म्हाका खूब हेल्प केला. प्रत्येक टायमार सगळे जेडीओ येयले न्हू तितके म्हाका बरें आसा. त्या पासून हांव हें करिना आनी हांव कसलें काम तुमचें आसलें जाल्यार हांव तयार आसा. येस, आज तुम्ही सगळे जाण हांगा आशिल्लीं त्यामुळे हो प्रोग्राम आमचो सक्सेसफूल जालो. तुमच्या सगळ्यांचे कॉलेजीचे स्टुडंट्साचे बी सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. मुद्दाम आमचे सर हांगा आशिल्ले प्लस मेन आमचो मनीस म्हणल्यार रोहिदास, ताणें आमकां इतली ऑपॉर्च्युनिटी दिली हांगा येवन हे करपाक. सो ताचें हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे DPD आनी PD सर इतले पयसल्यान आमचे बरें आयले, फिल्डार आमच्या वांगडा आमचो हे वाडयलो. सो त्या लागून हांव तांचे सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. आनी सो तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. थँक्यू. टाळी मारया. तुम्ही आमच्या हांगा सामान येयल्या बद्दल हांव तुमचे खूब आभार मानता.